हो जो पब्लीक आउटरीच जो प्रोग्राम हा वो सगळ्या तालुक्यांनी हांव गेलो. आज तो लास्ट सालसेत म्हणटा लास्ट दवरलेलो आनी आज तो कंप्लीट हो पयलीं हें आशिल्लो आनी आमी टायम टेबल डिक्लेअर केलो. आतां हांवें लोकांचे इश्यूज आयकले. एक प्रिंसिपल आमी दवरला म्हणजे तो की एक पॉलिटिकल इन्स्टिंक्ट आमी दवरला की लेस लेक्चरींग मोर लिसनींग. हांगा हांवें म्हजें भाशण दिवंक ना, खंयच जावं भाशण दिवंक वचना. I may be interrupted and given a few suggestions, clarified a few issues. But on the whole, I have not given speeches. This is about listening to the people. We have seen that there has been a good response all over Goa. It is because perhaps in Goa there are no people at the moment to listen. There are many people to give speeches. Everybody wants to give a speech. Nobody wants to listen to the common man. So I think I have started this on a new note, that I want to listen to the people, and by listening to the people, I am going to raise these issues in the house. I am going to try my best to raise these issues. If I get a chance, very good. If I don't get a chance and the government doesn't reply properly, or if the government doesn't cooperate like you see in the municipality today, on directions of somebody, the entire municipal staff has gone missing. So असो जर एटीट्यूड सरकार दवरूंक लागलो जाल्यार सरकाराक असो एटीट्यूड दवरला आनी लोकांची कामां ते करूंक सोदनात, वो आयकूंक सर्वसामान्य मनशाक आयकूंक सोदनात, हें सांगपाक पडचें लोकां म्हऱ्यान वचचें पडटा. सो बेजिकली आमी एक सुरवात केला त्या लोकांचे इश्यूज आयकून तांकां सोल्युशनां हाडपाक. सोल्युशनां जर सरकार दिता जाल्यार वील बी हॅपी. देर इज नो नीड फॉर द नेक्स्ट मिटींग. सरकार जर सोल्युशनां दिना आनी आयचे भशेन वागता, हे खंयच जावंक ना. सांखळे पसून हांवें मिटींग घेतली म्हळ्यार पिंचोले तालुक्यांत. थंय पसून द स्टाफ ऑर हुएवर गव्हर्मेंट स्टाफ प्रश्न केलो जाल्यार दे हॅव बीन कोऑपरेटीव. मडगांवां थंय आमी आय शेअर अ म्युनिसिपल बाउंड्री बिटवीन. फर्स्ट प्लेस आय हॅव सीन दॅट एवरीबडी इज अनकोऑपरेटीव. म्हळ्यार सालाजार अजून आहा, मडगांवांत सालाजार आहा. सो ही परिस्थिती, ही दादागिरी, आणि ती पसून एक लोकप्रतिनिधी जो फक्त आयकूंक आयला, उलोवंक येवंकूच ना. उलोवपाचें आहा खूब, आयकुपाक जर इतली दादागिरी जाल्यार उलयतकर कितली, हो प्रश्न आहा मात. आनी एक हांव लोकांक सांगूंक सोदता, मडगांवच्या लोकांक, सालसेत तालुका इज नॉट मडगांव असो. मडगांवान एक इश्यू आहा की मडगांवचो मास्टर प्लॅन, हो मास्टरान केल्लो प्लॅन, हो फुडले 6 म्हयने मडगांवच्या सगळ्या नागरिकांनी दोळ्यांत सारकें तेल घालून जागे रावंक जाय, जागृत रावंक जाय. कित्याक हो मास्टर प्लॅन मुंबय केला, हो मडगांवच्या लोकां खातीर आनी सिवीक कम्युनिटी वाडोवपाक न्ही. हो प्लॅन केला जमनी ज्यो चण्याच्या कोताक एक्वायर केल्यो, एग्रीकल्चरल लँड गोंयच्या शेतकऱ्यां कडच्यान, उमुंदरी कडच्यान, ह्यो जमनी मॉनिटायज करून हजारांनी कोटी करून पॉलिटिकल रिटायरमेंट पॅकेज, ही रिटायरमेंट पॅकेजीचेर आमी दोळो सारको दवरूंक जाय. आनी वी हॅव टू बी शुअर दॅट वी वील हॅव अ पिपल्स प्लॅन. अँड टू मेक द पिपल्स प्लॅन, नाव इफ दिस टायप ऑफ एटीट्यूड इज सीन, वील हॅव टू गो टू ईच अँड एवरी वॉर्ड. वील मेक अ ग्रुप ऑफ पीपल, 28 पीपल. आय एम युजींग द वर्ड 28. देर आर 25 वर्ड्स. हांवें आयकलां भितरल्यान की तांचे 28 करूंक सोदता. 28 कर, 30 कर, 40 कर, जाय तितले कर. 40 लोकांक तयार करता, यंग भुरगे. जे सांगतात आमी की हे मनीस तुमचे लिडर आसतले, हे मनीस तुमकां प्लॅन, पिपल्स प्लॅन करपाक आदार करतले, आनी तांकां हांगाच्यान थंय घालचें पडलें जाल्यार थंय निवडून हाडून जाता. अशी कापालदाद आसूंक जाय आनी लोकां मदीं आमी वचूंक जाय. आमी जर पयलीं कापालदाद दाखयना आमची, जाल्यार लोक कशे दाखयतले. आज मोती दोंगरा वयले ते चली उलयले, ताची परिस्थिती कितें? ताच्या आवयक मारिल्ली आहा, खोंटांनी मारिल्ली आहा, कपडे पिनिल्ले आहा तिचे. हें आयकप हें आतां इन अ मॉडर्न एरिया, and that too in a constituency which is supposed to be it's a cultural capital of the state, which is supposed to be the commercial capital of the state. अशे जाग्यान वस्ती दादागिरी. आनी हें कितें, कोणा खातीर? केतनान सांगलें सर्वसामान्य गोंयकार तांचे खातीर रिंग रोड केल्लो, तांकां न्याय मेळना. सो फ्रॉम एनिमल्स टू सिवरेज टू पीपल टू एवरीथींग,
देर इज नो जस्टिस टू एनी. कांयच ना. मडगांव इज क्रम्बलिंग. Madgaon is going to crumble now more. This process has begun. Not with only with the buildings. Everything is going to crumble. This whole ecosystem has to made to crumble. Revolution म्हणटा तें मरे क्रांती. एक आंबो पिकलो आनी तो पडलो म्हणून रावप ना. ताका फादर म्हणून उडोवचो पडटलो. सो तें उडोवपाचें आमी आतां सुरवात करचें पडटलें असो एटिट्यूड पळयलो जाल्यार. आज तुमी पळयलात कितें तें बारीक मनशाचें हें म्हणटा ताका रेजिडेंट सर्टिफिकेट कित्याक मेळना हें विचारपाक मनीस ना. म्युनिसिपालिटी सगळी केली. फाल्यां हांचे जर नांवां हांवें काडलीं असेंब्लीन, हो खंय गेलो, तो खंय गेलो, तो कोणाचे हप्ते घेवंक वता, ताका कोण धाडटा, हें जर सगळें काडलें तांचे फॅमिलीक कितें दिसपाचें सांग तूं म्हाका. आनी म्हाका एक गोंयकारांचे ऑफिसर होतो, हो कोण तो होता मेल्विन म्हणटा तो आमच्या वेळा वयलो ऑफिसर. ताचें नांव काडप म्हाका सोबता. म्हाका बरें दिसता तें ताचें नांव काडून ताची घाण करप सारकी. इज इट गुड? I don't feel it is good. You think I feel nice by naming somebody and I don't have that sadistic pleasure of trying to hurt somebody. But why do your responsibility? You all are not servants of anybody, Baba. You are employees of the government. You are taking 7th pay. You all have got your duties to do. I am telling you, the Portuguese wouldn't do this. A Portuguese officer would have come and bloody said you are under arrest. Or spanked you, but would have reacted. Anga reaction is not manis. Not that I agree. What does it show? And who am I? I am also elected. I am an associate member of the council. Last time तुम्ही असंच एक लोकांचे प्रश्न ऐकले. Last time लोकांचे प्रश्न ऐकले. कितले मेरेन हे लोकांचे प्रश्न तुम्ही असेंब्ली मांडू शकले? कितले प्रश्नांक सुटाव मेळटा तो म्हाका खबर ना. आयकप हें काम न्ही रे. आयकप हें काम न्ही. आयकून लोकांचो सुटावे मेळपाक ट्राय कर. तातूंत खूब जाणांचे मेळ्ळे बी. खूब जाणांनी उबे रावन सांगलां की आपलें काम जालें हाजे खातीर अशें सांगिल्लें आहा. हांगाचेच न्ही, अडगोलपाल म्हणटा थंय एक व्हडलें लँड स्कॅम जाल्लें. ते मनशाक हांव वळखप म्हणून हांवें इशू काडिल्लो तो एसेंब्लींत. आनी तांचें जालें म्हूण ते येवन दिवचले तांणी सांगलें आमचें काम जालें तुका तूं आमच्या गांवांत येवचो. I don't know that person till now. I don't even have his number. अशें जाता थोड्यांची कामां जाता, थोड्यांची जायना. थोड्यांचें काम करूं नाका म्हणून प्रेशर आसता. सरकार करूंक सोदता. आतां हांचे 17 जाणांचे इशू आहा, 13 जाणांचो इशू आहा, ते मुखेलमंत्र्या कडेन हांव उलयलो आनी मुखेलमंत्री रेडी आहा. आनी हाका हांवें धाडिल्लो मुखेलमंत्र्या कडेन. पूण मागीर फुडें जायना. कोण तरी आडयता. कित्याक आडयता? गोंयकार मरले, बहुजन समाजाचे ते. जो समाज तुमकां बीजेपीक निवडून दिता म्हणून तुमी म्हणटात, कित्याक न्याय दिना? आतां तांकां हावजींग बोर्ड हांवें घाल्ले. हावजींग मिनिस्टर जयेश आशिल्लो म्हणजे पार्टीचो आसलो. विदावट अलॉटमेंट अशेंच काडून दवरलेले जाता. दे डोंट इवन हॅव अ प्रॉपर अलॉटमेंट फॉर ऑल दॅट यू नो. इज दीस द वे यू ट्रीट अ गोवन? आनी तो रस्तो केन्ना शासनान जायना आसलो रस्तो. तो जर हांव काडना ते आनी क्लियर करना, रस्तोच जायना तो. आनी तो रस्तो जायना जाल्यार मडगांव कोण येता येवपाचो? मडगांवांत आज परिस्थिती आमी पेडार गेले पांय पडपाक. येतना लोकूच ना. पयलीं अशी परिस्थिती आसताली, लोक डॅश मारून येवचे पडटाले. इतले लोक आसताले. खंय आहा लोक? मडगांवच्या बाजारांत लोक ना. हे कित्याक जाता? कित्याक हांगाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर असो मॅस जाल्लो आहा की तो इन्फ्रास्ट्रक्चर रिक्रिएट करपाक, रिबूट करपाक भितर यू रिक्वायर्ड द फायर इन द बेली. सगळे फॅमिलीक घेवन लोक वोटरांक मेळोंक जायना. वोटरांक आयक कितें इश्यू ते आनी सोल्युशन दी. मेळून कितें जावपाचें आहा? ना, बीजेपीचो एक प्रोग्राम आहा, नॅशनल प्रोग्राम, सगळ्या वोटरांक वचून मेळप. काय गुरुपौर्णिमेक देवळांत वचून पांय पडप. कितें करत देवळांत पांय पडून कितें जाता? लोकांचे इश्यू सॉल्व जाता तें सांग मरे पयलीं. ती सगळें करतात, सगळेच देवळांत वतात, सगळेच इगर्जेन वतात. जालें सगळें. असेंब्लीन प्रश्न मांडपा खातीर विरोधकांक टायम कमी दिला, वेळ कमी आहा अशें तुमी म्हणटात. हे जे इतले इश्यू हे इश्यूज आहा पळय, हे आज म्हजो आज तारीख जाली 11. फाल्यां शेनवार. फुडल्या आठवड्यान सगळे इश्यू जे म्हाका दिल्या ते हांव समरायज करता आनी हांव कशें कशें घालता हे हांवें अनस्टार्ट क्वेश्चन आनी इन्फॉर्मेशन म्हणून घाला. हे हांव कॉलिंग अटेन्शन म्हणून घालतलो. हे हांव डिमांड्साक काडटलो. हे हांव स्टार्ट क्वेश्चन घाला. हे सगळें
पणजे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन कंप्लीट आढावो घेता. इवन दिगंबर कामती प्रिपेअर करता की हे जे इश्यू काडल्या मडगांवचे ते खंय येतले आनी ते कशे ताच्यान पयलींच बंद करूया कसा ते डिजअलाव कर बी म्हणून. पूण सगळे इश्यूज आनी बिगिनींग फ्रॉम लोहिया मैदान, हे लोहिया मैदान डेमोक्रेटायज जावंक जाय. हे लोहिया मैदान इज लायक हायड पार्क कॉर्नर ऑफ लंडन. इट इज वेर डेमोक्रेसी थ्रायव्स. थंय परमिशन मेळना म्हणून जे आयकूंक येता पळय हें जावचें ना. गेट म्हणून उडयतले नेक्स्ट टायम. क्लियर म्युन्सिपालिटीक हांव सांगता. लोहिया मैदानाचे वयल्यान पिपल्स प्लॅन आमी करतले मडगांव खातीर आनी हो पिपल्स प्लॅन विल आय थिंक गिव जस्टीस टू द पीपल ऑफ मडगांव. इतलें तुमी सगळे कडेन हें केलें तुमचो मोस्ट कॉमन इश्यू मोस्ट कॉमन इश्यू म्हणटा तो जे इश्यूज गोंयांत चड आहा म्हळ्यार अनएम्प्लॉयमेंट. गोंय सेकंड हायेस्ट इन द कंट्री. सो गोंयचो तरणाटो गोंय सोडून वता. पूण भायले लोक गोंयांत येतात. पेडण्या एक कॉलनी येता 6,000 CISF फॅमिलीची. म्हळ्यार मिनिमम 3 लोक जर एक फॅमिलीन धरले जाल्यार 18,000 लोक पेडण्या येवपाचे आहा. एक जाग्यार म्हळ्यार तांचो सरपंच CISF कार जातलो. पेडणेकार म्हणटा आसतना तांकां म्हणचें पडटलें CISF कार. अशी म्हळ्यार डेमोग्राफीक इश्यू, इश्यू ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, इश्यू ऑफ बॅड रोड्स, इश्यू ऑफ करप्शन, इश्यू ऑफ अनअकाउंटेबल एडमिनिस्ट्रेशन. अकाउंटेबिलिटी ना. कोण मरता गेलो त्याला लायत कोणाक कांय पडूंक ना अशें कितें जालां. आयडेंटिटी इज अ बीग इश्यू. गोंयकार म्हळ्यार गाळ अशी ह्या सरकाराक दिसूंक लागल्या. वी आर टॉकिंग अबाउट कल्चरल एक्सचेंजीस बिटवीन महाराष्ट्र एंड गोवा. काल आमचो स्पीकर वचून कल्चरल एक्सचेंज म्हणून कितें कल्चरल एक्सचेंज. आरे आमची पयलीं राखा मरे तुमी. तूं मूळ गोंयकार तुका कल्चरल एक्सचेंज कितें जाय. मूळ गोंयकाराची संस्कृती जिती दवर. सगळ्यात भायल्याक हाडूंक सोदता. व्हायस चान्सलर बिंदास सांगता की गोंयकार आहा म्हणून आमचे अक्रेडिटेशन देंवता. कंप्लिटली रॉंग. व्हायस चान्सलर हॅज टू बी कंडेम्ड बट नॉट द गोवन फॅकल्टी. The Goan faculty has taken trouble for NEC accreditation. That is why I don't want to make a fleeting statement against the entire faculty. No, Goans have done their job. Goans are doing hard work. The teaching community of Goa is good, and we are very high in the per capita index of education all over the country. ओगीच काढून गोंयकाराचेर म्हणप कितें आनी ते पचता कित्याक काना खाली आवाज म्हणटा हांगा काडना कोण काडूंक जाय हांचेर. तेजे राज ठाकरेन सांगना पळय व्हिडिओ काडनाका पूण काड म्हणून ते करचें पडटलें आतां. काना खाली आवाज म्हणटा तो कुंकळ्ळे सालसेतीन पडटा न्ही रे. सगळे कोणाकूय ताजेर कांय राजकारण ना. आमचे काँग्रेसी बरोबर नातें सगळें परफेक्ट आहा. काँग्रेसी कडेन आमी प्री पोल अलायन्स केल्लें 2022 2027 मेरेन आमी काँग्रेसी बरोबर आसा. ते हांवें उतर दिल्लें. तें उतर हांव लागतलो. हांव उतराक नेगार केन्ना जायना. आनी काँग्रेस पार्टीक कितेंय जर दिसता हांवें त्या दिसा पयर बाब अमित पाटकराचे बापायची जयंती आशिल्ली. त्याच टायमार आमचो प्रोग्राम आनी तांचो प्रोग्राम सेम टायमार जाय. हांवें तेन्ना सांगिल्लें की काँग्रेसीक जर जाय ताणें म्हाका एक फोन मारून सांगूं येता आसलें तूं तो पोस्टपोन कर नाजाल्यार तूं आनी खंयचे त्या दिसाक कर. हांव करपाक तयार आसा. आमचे तांचे कडेन कसलोच क्लॅश ना. इंडिविज्युअल इनसेक्युरिटी ती जी कितें जाता ऑफ इंडिविज्युअल ताजेर कितें उलयतलो. इट्स अ बीग पार्टी 125-year-old party. So there will be different types of people. We'll have to make do with that. Life is a teaching lesson.